At Gongirwada Asgaon, where residents were startled earlier today as a leopard was spotted crossing a road near DMC College. The sighting has prompted a swift response from the local authorities and rising concern about the public safety in the area. Stay with us, we are bringing you the latest update on the developing story. कामाचं सोडून आता हांगा डीएमसी देंवतालो पळय एक म्हाका कॉल येयलो म्हणून मातशें फाटल्यान थंयसर उबो रावलो म्हणजे कारीन पार्क केली आनी उबो रावलो फोनार उलोवपाक सडनली हांगाच्यान वयरसून एक बिबटो वाघ रोड क्रॉस करून सारको सकयल अशें लोकवस्तीन सकयल गेला सो हांगासर सकयल आमची सगळी लोकवस्ती आसा म्हाका दिसता फॉरेस्टान तेणी बेगींतल्या बेगीन येवन हांगा ते बिबट्याक धरपाचो नाजाल्यार हांगा लोकांच्या जिवाक खूब भंय आसा कितें म्हणटा हांगा सर हांगा गोंगेरवाडो म्हणटा डीएमसी कॉलेज जस्ट सकयल हांगा पयलीं एक्चुअली हांगा नोबे कदेल म्हण हांगा फामाद आसली ती हांगासर आसली थंयसून सारको सकयल गेला केन्ना आतां जस्ट एक 15-20 मिनटां पयलींची गजाल ऑलमोस्ट केदो बरो व्हडलो आसा म्हाका दिसता तो आमी शिवोले जो मारना शिवोले आमी जो फोटो पळयतात न्ही म्हाका दिसता तोच कहो दिसता कित्याक तेदोच कहो दिसता फोटोवार हे हांगासर सरावंडींग एरिया कितें फूल जंगल आसा जंगल म्हटल्यार हे सायडीक आमचे डीएमसी कॉलेज येता लेफ्ट सायडीची डीएमसी कॉलेज वयल्या पटार आनी रायट सायडीक हांगा सकयल आमची घरां वयता म्हणजे लोकेलिटी आसा एरियेन बिबटो दिसला गांव फर्स्ट कितें म्हणे हेच्या पयलीं दिसलेलो आसा ह्या एरियेक खबर ना पण आयजूच म्हाका आयज हांगा दिसला कित्याक आनी हो रोड जो आसा पळय कंप्लीट कंटिन्युअस लोकांचे मुवमेंट जाता हांगा चलून बसून लोक बेगीन पावता म्हणून हांगाच्यान चलत भोंवतात कित्याक हांव जेन्ना हांगा रावलेलो पळय बिबटो क्रॉस जाला आनी हार्डली एक अर्ध्या मिनटां भितर हांगाच्यान सपोजीन एक मनीस चलत वयर येयला म्हणजे तेजो सारको जीव वाचलो अशें म्हणपाक शकता आमी म्हणजे फूल लोकेलिटी हांगा लोकेलिटी कंप्लीट आहा तुमी कंटिन्युअस गाडी हांगा मुवमेंट जाता ते वचून पळोवपाक शकता सरावंडींग कितली लोक वस्ती तरी अंदाजे हांगा म्हाका दिसता जवळ जवळ एक 200-300 लोक तरी अशे लागीं आसतले भितर ते लागीं कित्याक हो सायडीक आमची आंबेडकर नगर आहा हांगासर खुबशेच लोक आसा जेंकां लोक रावता हांगासर कितें भंय कहो सद्या लोकांक खूब बिबटो म्हणटकूच नॅचरली भंय आसतलोच न्ही आनी म्हाका दिसता फॉरेस्टाच्या लोकांनी ताका जाता तितले बेगीन धरचो कित्याक जो मारना जो भंय आसलो तो आतां म्हाका दिसता खंय तरी आसगांवाच्या लोकांचेर निर्माण जाल्लो आसा कित्याक लोकवस्तीन एकदां गेले काय परत मेळपाचो ना त्याच्या पयलीं तेंच्यांनी कितें तरी ताका उपाय करून ताका धरून दिवचो कितें सांगू सोदता हांगासरले लोक वस्ती सगळ्या लोकांक सद्या लोकांक मागता की मातशें रातभर हे शिदूर रावचे लोकां कडेन दारां धापून रावचे कित्याक आयची रात जो पर्यंत फॉरेस्टांची कितें एक्शन घेयना तो पर्यंत मातशें लोकांनी सावध रावपाक जाय कित्याक गांवांत भितर सरला आपली कुत्री कितें आसतली पळय तांकांय मातशी सांबाळून भितर बांदून दवरात कित्याक बिबटो वागतो भुकेल्लो आसतलो खंय तरी कोणाच्या घरान वयतलो तो वयले डीएमसी कडसून सारको हो देंवला तो म्हाका आतां भंय आहा कितें सकयल जी एरिया आहा पळय थंय आतां कितें रातचो टायम आसले कारणान खंय ना खंय भंय आहा हो आमी मागता की हांवें आतां जस्ट पुलिसांक कॉल केला तेंकां येवन हांगासर आनी परत हेल्थ आमचे हे फॉरेस्टाचे लोक येतले तेंकां सारके चॅक करून कित्याक जप करून रातचो टायम न्हू कोणाक ना कोणाक कितें प्रॉब्लम जावंक शकता हे खातीर हांव मातसो कित्याक खंय ना खंय प्रॉब्लम जावंक उपना म्हणून आमी आतां हे करता. In a heartening display of unity, villagers from Sholim are coming together to safeguard the precious natural spring renowned for its medical properties. They passionately advocate for its recognition as a heritage site, highlighting its cultural and environmental significance. This grassroots movement underscores the community commitment to preserve local treasures for future generations. This grassroots movement underscores the community commitment to preserving local treasures for future generations. Now this is like a powerful heritage only. It is heritage only. And do you have it is not even 28 meters. The people from the department had come and they measured it. And the person who was measuring, he directly said 28 meters, sir. So he was stuck. Arey 28, no, again we'll measure, he said. And he measured, did not say anything, he went. Because people came to know it is 28 meters. They came with a big thing. So they was themselves, they did not revert the report. Now we are going to ask the report from them, what is the measurement. But at least 50 meters has to be away from the stream. And the septic tanks have been located right at the boundary. Now the height of the project is coming, and the septic so feet. They were saying STP. It is not STP. Sewage treatment plant. It is not sewage treatment plant. It is soap pit. So they are giving soap pit this side. The big property that they could have shifted that side. Everything is done this side. They will learn. They will fight, get everything very good.
and local people will suffer. So it is a bounden duty to protect what is there. We can destroy everything, but protection is very important. Nowadays, people are so greedy. People are not worried about what is good and what is bad. As long as they get money, they are happy with it. But they don't understand that health is the wealth of our goods. How much time? Usually कितने time One लगता है? week depends, sir. Whenever he comes, he will sign and he will give approval. Then once the protection and approval, there is a different procedure. आर्किओलॉजी डिपार्टमेंटाचे दोन पदाधिकारी हांगा येल्ले आसा आनी तेंच्यांनी बरे तरेन हांगा सगळे इन्स्पेक्शन केल्ले आसा. कशें हें उदक बरें आमकां कशें हें कितले वर्सां पयलींची जर एवरीथींग दे हॅव टेकन आनी थोडे डॉक्युमेंट तेंच्यांनी मागल्या की फॉर द एविडन्स दॅट दीट्स ही झर जी आहा ती 100 वर्सां मोर दॅन 100 years इट बीन यूज आनी एज अ मेडिसिनल वॅल्यू कितें आसा कितले लोक हांगासर वापरता इट इज एवरीथींग दे वॉन्ट. सो बेज ऑन दॅट दे आर कमींग आउट विथ अ फायनल डिसिजन. पण हांगा एक आमचो एक फुडलो असो विचार आसा की जर तरी हेरिटेज सायट म्हणून डिक्लेअर जर जाली तर फुडें आमकां ह्या हेतून एक बफर झोन कसो तयार जातलो की आनी परत परत आमकां झगडपाची गरज पडची ना की एक 100 मीटर सुमार तरी हांगा कसलेच नाका जाल्लेले कन्स्ट्रक्शन वीच वील अफेक्ट दीस नॅचरल रिसोर्स दॅट इज स्प्रींग. म्हणून आमी आतांच फुडें सरलेले आसा आनी सगळे जाण हांगा जमलेले आसा जशें कोणाक वेळ मेळटा तशें आनी चडशे आमचे सिनियर सिटीजन म्हणटा तशे हांगा जमलेले आसा बिकॉज दे हॅव बीन यूजिंग दीस वॉटर फॉर ड्रिंकींग फॉर एट होम फॉर बेदींग एवरीथींग. म्हणजे त्या खातीर हेचो मेडिसिनल वेल्यू आसा आनी वी वॉन्ट टू प्रोटेक्ट इट. आनी ही आमची एकूच लास्ट ही लाडकी जर अशी उरल्या ती जर आमकां फायनल प्रोटेक्ट करूंक जाय. ही जर प्रोटेक्ट करिना वन्स इट इज डिस्ट्रॉय वी कॅनॉट रिवायव इट बॅक. कारण कित्याक खंयची केस जर उबी करतले तर आमकां खुबशे डॉक्युमेंट्स लागता नाल्यार कोर्टान डायरेक्ट गेले कोर्ट विचारता तुमी पंचायतीक एप्रोच जाल्यान तुमी TCPक एप्रोच जाल्यान तुमी WRTक एप्रोच जाल्यान कन्सर्न ऑथॉरिटीक एप्रोच जाल्यान अशें क्वेश्चन जाता आनी तांकां एप्रोच जायना डायरेक्ट हांगा येयल्या पेक्षा आमी सगळ्यांक एप्रोच केले सगळ्यांक आमची लेटरां मूव केली सगळ्यां कडेन आमी मागणी केली. मागणी म्हणटा हांव इज नॉट अ जस्ट विथ अ वन लेटर दे हॅव कम अप वीथ बट स्टील दुखाची घटना अशी की हांगा कामूच सुरू जावंक ना तेच्या पयलीं आमी सुरवात केल्लो हो मुवमेंट. पण आता मुवमेंट आमचो चालूच आसा पण काम इतले नेटान चालू आहा. डिगींग जावन फावंडेशन घातले आतां वयर येयले आतां बेत्याक पावले ते आतां म्हणजे तेंचें काम नेटान चालू आसा. तांकां दिसता की आतां व्हडलो एकदां कन्फर्म जालो पक्का स्ट्रक्चर जालो की आनीक कोण डिमोलिश करूं शकचे ना. पण विदीन 15 days टायम आनीक 15 दिसांनी आमी आतां ऑलरेडी ऑल सेट टू गो टू ऑनरेबल हायकोर्ट आनी हायकोर्टान वचून आमी ही कंप्लेन फायल करतली.